हालींच सुप्रीम कोर्टाचो एक जजमेंट आयला जो स्ट्रे डॉग्स जे बेवारशी रस्त्यार भोंवपी कुत्रे आसात तांच्या बद्दल आसा. सुप्रीम कोर्टान अशें म्हटलां, ज्या जाग्यार एज्युकेशनल इन्स्टिट्यूशन्स आसात, स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स, मागीर रेल्वे स्टेशन, बस डेपोट आनी बाकीच्यो ज्यो सोशल इन्स्टिट्यूशन्स आसा त्या परिसरांत जे स्ट्रे डॉग्स आहात तांकां इमिजिएटली थंयसून व्हरचे आनी शेल्टर होमान दवरपाचे, स्टॅरलायज तांकां करपाचे. हेच्या बद्दल हांव चड कांय उलयना, कित्याक जेन्ना ह्या प्रकरणाची सुमोटो म्हणजे आपूण जावन कॉग्निजन्स सुप्रीम कोर्टान घेतली, इंटिरीम ऑर्डर जी एक पास केली, तेन्ना हांवें 2 व्हिडिओ काडिल्ले, ते आजून फेसबुकार आसा. मागीर सुप्रीम कोर्टान परत 3 जजांची एक बेंच कॉन्स्टिट्यूट केली, परत हियरींग घेतलें, आपली ऑर्डर रिव्यू केली, मॉडिफाय केली आनी आतां नवी ऑर्डर 7 नोव्हेंबराक इश्यू जाल्या. सकाळीं एक मनीस म्हाका मेळ्ळो, म्हाका म्हणूंक लागलो, दोतोर कांय वर्सां आदीं कांय गुंड आपल्या घरांत घुसले, आपलें सामान रस्त्यार हाडलें आनी भायर उडयलें. आमकां जबरदस्तीन घरांतल्यान भायर काडली, आमी केस घातली, ती केस आजून चालू आसा. जेन्ना आमकां घरांतले भायर काडले, आमचेर अन्याय जालो, तेन्ना ही न्यूज पेपरार आयली, फेसबुकारूय कोणी ताचेर घातलें, पण एकूय गोंयकार रस्त्यार आयलो ना आनी आमच्या वटेन उबो रावलो ना आनी सांगलें ना हो अन्याय आसा, हांकां न्याय मेळोंक जाय. ते गोंयकार सुशेगाद अशें आपल्याक दिसतालें, गोंयकार सुशेगाद न्हय. जेन्ना सुप्रीम कोर्टान कुत्र्यांचेर ऑर्डर दिली, स्ट्रे डॉग्सांचेर ऑर्डर दिली, तेन्ना मात्र खुबशे गोंयकार आपले सुशेगादपण विसरले, रस्त्यार आयले आनी रस्त्या वयल्या स्ट्रे डॉग्साच्या वतीन उलोवंक लागले. आज म्हणूंक लागलो 4 वर्सां जालीं एक आपलें पिटिशन सुप्रीम कोर्टान पेंडींग आसा आनी आजून तेजेर हियरींग जावंक ना, ते एडमीट जावन थंयच आसा. म्हणून आपल्याक अशें दिसता की आपूण मनीस न्हय, कुत्रो जाल्लो जाल्यार बरें जावपाचें. कित्याक कुत्र्याचेर सुमोटो सुप्रीम कोर्ट कॉग्निजन्स घेता, 4 विका भितर फायनल ऑर्डर इश्यू करता आनी आमी कितें करपाचें? आपूण कुत्रो जावंक जाय आसलो अशें आपल्याक दिसता. हांव हाचेर कांय उलयना. तुमकां कितें दिसता?